we are coming to over here to the BJP office with a gift because today is a Children's Day, and I, as a heading of Jawahar Bal Manch, I am come to give a book to the party president, Mr. Damu Naik, and also to our CM, because we want him to impart the proper history of India, the facts of India, not the made-up facts, as what he is trying to tell our youth of today, the things which are not even true. So we have come with a book which is called Discovery, the Discovery of India, written by Jawahar Nehru. And I hope after reading this, he gets enriched with the knowledge of it and impart a right true message. काँग्रेस डेलिगेशन म्हणून येतले तुम्ही काय? Yes. पळय आज आमी प्रोग्राम सेलिब्रेट करपा आयले न्ही काँग्रेस हावजान आमचे देशाचे पयले प्रधानमंत्री श्री पंडीत जवाहरलाल नेहरू यांचो काँग्रेस ऑफिसान. सो थंयच्यान आमच्या पार्टी प्रेजिडेंटान आमकां सांगलें हो जो बूक आमचे पंडीत जवाहरलाल नेरून देशाचे आमचे प्रायम मिनिस्टर तेणी बरयलेलो तो बूक व्हरा आनी आपल्या कडल्यान गिफ्ट आमचे पार्टी प्रेजिडेंट श्री अमित पाटकरजी काँग्रेसीचे तेंचे कडल्यान गिफ्ट BJPच्या पार्टी प्रेजिडेंटाक आनी CM सराक की हो गिफ्ट आपल्या कडल्यान भेट म्हणून आमी आज तांकां दिवपा येयल्ले आमी. घेतले बूक घेतलो तेंच्यानी? डिस्कवरी ऑफ इंडिया ह्या बरो प्रश्न बाबा. हो बुकाचें नांव आसा द डिस्कवरी ऑफ इंडिया. तुमकां याद आसतली तुमी ल्हानपणान एक प्रोग्राम पळयताली टीव्हीचेर येतालो सारको ओरिजिनल आनी नॅचरल विदावट एनी मेकअप आनी विदावट एनी कॉस्ट्युम्स हाय फाय म्हणटा तशें नॅचरल वीथ धोती आनी लायक दॅट. ओके सो तो येतालो आनी तेजेर सगळे नेहरूंचे जे विचार कितें आशिल्ले हे देश कसो जावपा जाय आशिल्लो तांकां कसो आशिल्लो सूय सुद्दां ज्या देशान पळय तयार जायनाशिल्ली त्या देशान तो कसो उबारलो तेणें आनी इन फ्युचर तो देश कसो जावचो हे तेणें हे सगळे तेजे आपले विचार थॉट्स ह्या द बुकाचें नांव आसा द डिस्कवरी ऑफ इंडिया. ओके सो तो आमचे पार्टी प्रेजिडेंटान आपले सगळे कार्यकर्त्यांक BJPचे दिवचो आनी तांकांय वाच म्हणचो आनी आपणानूय वाचचो आनी एक्चुली आमचे विचार कितें काँग्रेस पार्टीची आयडियोलॉजी कितें ते तेणी आख्खे सगळे तेंच्या कार्यकर्त्यांक सांगची. तुम्ही आज चडशी बायलां आयल्यात हांगा कारण आमी आमचो प्रोग्राम सेलिब्रेट करपा येयली थोड्यांक कामां आसता तो येवना आसतली न्ही. And I am heading the जवाहर बाल मंच so गोवा I am come representing the children. इन्चार्ज ते गोवाचे तुमची आयडियोलॉजी बीजेपीन कित्याक वाचची तुमची ना ते तूं बाकीचे सगळे आमचे पार्टी प्रेजिडेंटाक विचार आमकां जे काम सांगता तें आमी करपा येयले. Yes. येस Okay, I will explain because after CM and even your BJP party president, Mr. Damu Naik, gives a false information to the public by making allegations which are not true. So instead of making the allegation, read the facts and then talk the facts if he has the guts to do it. आता कोणाक दिलो बूक तुम्ही दादा? We gave it to Mr. Damu Naik, the BJP आशिल्लो तो? president, no, and also to CM, Mr. Dr. Pramod Sawant. But the BJP office bearer who was there was scared even to accept the book, and he said like they wanted to see what was in the package. So we had to open and reassure them that it is a gift from Congress to them. कित्याक भियाले ते कित्याक So maybe they fear for their life, which we do not have the fear. We stand what we speak of. सो आमी ते गिफ्ट दिल्ल्यानी ही आमची कॉपी तेंची बरी बरे आम्ही ओपन करून रॅपिंग दाखयलें सोडा तांकां कितें आसा ते पळयता. कसलो बुक तो सुद्दां दाखयलें तांकां आमी ओपन करून दाखयलें आनी बायलां येवप म्हणजे कित्याक लागून आमी बायलां फुडें सरली आमकां फुडें कित्याक धाडले बायलांक म्हणून कित्याक आमची पळय काँग्रेस पार्टी आसा न्ही ती सदांच बायलांक फुडें काडटा सगळ्या कामांनी वुमन एम्पावरमेंट वाडटा because Indira Gandhi also believed in that, Nehruji also believed in that, and Rajiv Gandhi also believed in that. म्हणून आमकां सदांच बायलांक फुडें हाडटा म्हणून आमकां आमच्या प्रेसिडेंटानूय आमकां बायलांक फुडें हाडटा. सेकंड थिंग ह्या क्वेश्चनाची उत्तर म्हाका दिसता म्हाजे कडेन सेकंड पॉयंट आसा. जेन्ना BJPन सिलिंडर वाडले कांदे वाडले हें वाडले BJP कोणा फुडें काडटाली बायलांकूच फुडें काडटाली काय ना हां
सो आमी थंय प्रोग्राम सेलिब्रेट करपा येयल्ली त्या खातीर आमकां धाडली बस हय स्पेसिफीक पेजीस बाकी कितें आसा दाखयला तुमी त्यो वाचच्यो म्हणून बीजेपीन कित्याक तांकां इतलो बूक वाचपाक म्हाका दिसना टायम book is आसतलो From the important. Every page is beginning to the important. end Yeah, has information. There is no one single page or one single line which Every says page is anything. important. It is the whole book. Yeah. It is we are the whole thing. Sorry. Thank you. So this is a discovery, Yes. and I think all of us should be reading this. Thank you. Thank you. थँक्यू